थोडो क्रिस्तांव लोक वर्साक एक दोन तीन फावटी इगर्जेक येता. कश्टांच्या शुक्रारा, गूड फ्रायडे, पास्कांच्या फेस्ताक आनी नतालांच्या फेस्ताक. आनी थोडो लोक आसा तो तांकां जाय तेन्ना केन्नाय आयतारा येतात, दर आयतारा मिसाक येतात अशें ना. आनी थोडीं आसात दर आयतारा चुकनासतना मिसाक येतात. आनी भोव थोडीं आसात तीं सदां मिसाक येतात. एक दोन दीस चुकतीत, नाजाल्यार तीं मिसाक येतात. आतां हीं सगळीं क्रिस्तांव मनशां, पूण हांचें जिवीत वेगळें वेगळें आसूंक नाका? जीं कोण सदां मिसाक येतात, मिसांत वांटो घेतात, देवाचें उतर आयकतात, तांची जबाबदारी देवा मुखार चड व्हरती आनी तांचें जिवीत फकत आयताराच्या मिसाक येवच्या लोकां परस, केन्नाय आयतारा मिसाक येवच्या लोकां परस आनी वर्साक एक दोन तीन फावटी मिसाक येवच्या लोकां परस वेगळें आसूंक नाका? जायते फावटी अशें आयकूंक येता, जीं सदां मिसाक येतात ती मीस जावन भायर वेतच तांचें जिवीत वेगळें आसता. आमच्यो तांच्यो खबरो करीत बसलीं, कोणा कोणाचें वांकडें तिकडें आसा तें भायर काडलें, हें चलता. कितें फायदो मागीर सदां मिसाक येवन?